नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. फाटल्या कितलेशाच दिसां सावन बिहारान महागठबंधन युतीची लगाम सांबाळपाक साबार वांगडी फुडाऱ्यां मदीं सुरू आशिल्ल्या ओढाताणी उपरांत आयज निमण्या युतीच्या मुखेलमंत्री पदाच्या उमेदवाराचेर संमती जाली. काँग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल तशेंच महागठबंधनाच्या हेर वांगड्यांनी एकमतान राष्ट्रीय जनता दलाचे मुखेली तेजस्वी यादव हांकां मुखेलमंत्री पदा खातीर तेंको जाहीर केला. तशेंच उपमुखेलमंत्री पदा खातीर मुकेश साहनी हांचें नांव मुखार केलां. हे विशीं काँग्रेसीचे फुडारी अशोक गेहलोत हांणी पत्रकारांक म्हायती दितना तेजस्वी यादव हे तरणाटे फुडारी आसून लोक सहजपणान तरणाट्या आनी उर्बेन भरिल्ल्या उमेदवारांक तेंको दिता अशें सांगलें. तमाम जो साथी बैठे हमारे, इन सब की राय लेकर के हम लोगों ने तय किया है इस चुनाव में अगले मुख्यमंत्री चेहरे के रूप में तेजस्वी यादव जी को हम लोग सपोर्ट करते हैं, जो एक नौजवान है, लंबा फ्यूचर है इनके साथ में। और मेरा अनुभव से मैं कह सकता हूँ, जिसका लंबा फ्यूचर होता है पब्लिक उनको साथ देती है। मुकेश सहनी जी, जिनको आप सब जानते हैं, मुकेश सहनी जी जो एक संघर्ष करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं, अपनी पार्टी बनाई है, अपनी अकल होशियारी से, अपनी मेहनत से बनाई है, गरीबों के मसीहा के रूप में, अपनी कौम के मसीहा के रूप में उभर के आए हैं। ऐसे नौजवान को हमने तय किया है वो उप मुख्यमंत्री होंगे साथ में। मुखेलमंत्री पदा खातीर वेंचून आयल्या उपरांत तेजस्वी यादव हांणी सत्तेर आयल्यार बिहार राज्यांत परिवर्तनाचेर भर दितले अशें सांगलें. केवल सरकार बनाने के लिए ही नहीं, मुख्यमंत्री बनने के लिए नहीं, बल्कि हम लोगों को बिहार बनाने का काम करना है, इसलिए हम लोग एकजुट हुए हैं. तेजस्वी यादव हांकां महागठबंधनाचो मुखेलमंत्री पदाचो उमेदवार जाहीर केल्या उपरांत भाजपान तांच्या नेमणुके विशीं टिका करीत खासा पत्रकार परिशद घेतली. भाजपाचे म्हालगडे फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी पटनान पत्रकारां कडेन उलयतना मुखेलमंत्री पदा खातीर नेमिल्ल्या तेजस्वी यादव हांणी पयलीं आपल्या भ्रश्टाचाराच्या प्रकरणाचें स्पश्टीकरण दिवचें अशें आवाहन केलें. तशेंच हालींच न्यायालयान तेजस्वी यादव हांचे सयत तांचो बापूय लालू प्रसाद यादव आनी आवय राबडी देवी हांच्या आड गुन्यांव दाखल केल्या. हे विशीं लेगीत तेजस्वी यादव हांणी सखोल म्हायती दिवची अशें रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलें. प्रेस ने जितने सवालों का निराकरण नहीं किया उतने ही सवाल खड़े हो गए. आज हम लोग देख रहे थे कि उस प्रेस से राहुल गांधी की तस्वीर गायब थी. क्या हो गया? हर पार्टी के निशान जरूर थे लेकिन राहुल गांधी की तस्वीर नहीं थी. ये कौन सा गठबंधन है कि 243 सीट है और 255 सीट पर चुनाव लड़ रहा है। और गौरा बोराम एक सीट है, वहां पर सीएम और होने वाले डिप्टी सीएम दावा करने वाले दोनों लड़ रहे हैं। और हम जंगल राज क्यों कहते हैं? जंगल राज कहते हैं खौफ, जंगल राज कहते हैं डर, जंगल राज कहते हैं भ्रष्टाचार, जंगल राज कहते हैं लूट। और खौफ और लूट और भ्रष्टाचार ऊपर से शुरू होता है। किडनैपिंग होगा तो निगोशिएट करके ऊपर से निर्णय होगा, भ्रष्टाचार होगा तो ऊपर से, जिसके पूरे प्रमाण कोर्ट की प्रोसीडिंग को मैंने आपको दिया है। तो ये मॉडल है। केरळ भोंवडेर आशिल्ल्या राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज तिरुवनंतपुरम हांगा आयोजीत श्री नारायण गुरू हांच्या महासमाधीच्या शताब्दी उत्सवांत वांटो घेतलो. शिवगिरी मठान आयोजीत ह्या कार्यावळींत तांचे सयत केरळचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर तशेंच हेर मंत्री वांटेकार जाले. ह्या वेळार उलोवप करतना श्री नारायण गुरू हांणी समाजाक मनीसपणाचो संदेश दितना आपल्या शिकवणींतल्यान शिक्षण, आत्मनिर्भरता आनी नितीमुल्यांचेर भर दिवन समाजांतल्या त्रासलेल्या लोकांक आदार दिवपाचें काम केलां अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. He was one of the Indians' greatest spiritual leaders and social reformers. This is the place where Sri Narayana Guru spent his final days and attained Samadhi. He was a saint and philosopher who influenced the social and spiritual landscape for our country. He inspired generations to believe in the ideals of equality, unity, and love for humanity. He gave the powerful message of one caste, one religion, one God for mankind. His teachings went beyond the boundaries of religion, caste, and creed. Sri Narayana Guru always emphasized self-purification, simplicity, and universal love. काल दिवाळीच्या परबे निमतान मनयल्ल्या गोरवा पाडव्या दिसा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी वर्सुकी पद्दती प्रमाण कुडणे हांगच्या तांच्या गोमांचल डेअरी फार्मांत गोवर्धन पुजा केली. ह्या वेळार पुराय धार्मीक पद्दती प्रमाण तांणी फार्मांतल्या साबार गोरवांची पुजा केली. ह्या वेळार उलोवप करतना गोंय सरकार राज्यांत गोरवांचें संवर्धन करपी साबार सरकारी तशेंच बिगर सरकारी संस्थांक फावो तो आदार करतले अशें उत्तर मुखेलमंत्र्यांनी दिलें. लक्ष्मी पूजन पाड़वा, इसमें गो पूजन किया जाता है. मैं सबसे पहले इस आज के गो पूजन की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और गो पूजन करने के लिए मैं मेरे खुद के फार्म गोमांचल पे हमेशा दर साल के लिए यहाँ पे आता हूँ. मैंने गो पूजन किया, मन के लिए शांति और सबके लिए यानी गो संवर्धन करने की मांग सबके पास रखता हूँ. मुझे लगता है कि गोवा सरकार गो संवर्धन करने के लिए जो सामाजिक संस्थाओं से गो संवर्धन कर रहे हैं हमेशा के लिए सपोर्ट करती आ रही. मैं सबसे मांग कर रहा हूँ जो पंचायत, म्यूनसिपालिटी और सामाजिक संस्था उन्होंने गो संवर्धन करे, गोवा सरकार की तरफ से हमेशा के लिए उनको सपोर्ट रहेगा. गो पूजन के कारण जो पॉजिटिविटी क्रिएट हो जाती है और गो संवर्धन से जो मन शांति मिलती है बहुत बड़ी है. आज मैंने खुद गो पूजन यहाँ मेरे गोमांचल फार्म पे किया और वही मन शांति. फिर एक बार मैं इस गो पूजन का सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ. गोयची नामनेची चित्रपट अभिनेत्री प्रशांती तळपणकर हिका 14व्या दक्षिण आशियाच्या संवसारीक चित्रपट महोत्सवान संवसारीक श्रेणीत उत्कृष्ट अभिनेत्रीचो पुरस्कार फावो जाला. अमेरिकेच्या टोरंटोन आयोजित ह्या चित्रपट महोत्सवान सादर जाल्ल्या आसेसांव ह्या 30 मिनटाच्या लघुपटा खातीर तांकां हो भोवमान फावो जाला. मांगेश बादोडकार हांणी दिग्दर्शीत केल्ल्या ह्या चित्रपटान सखोल भावनीक आनी सामाजीक विशयांक धरून गोंयची जीवनशैली लोकां मेरेन पावोवपाचे यत्न केल्या. संवसारीक क्रिकेट संघटनेच्या बायलांच्या संवसारीक क्रिकेट करंड सर्तीन आयज भारत आनी न्यूझीलंड पंगडा मदीं मुंबयच्या डी.वाय. पाटील स्टेडियमाचेर खेळ सुरू आसा. दोनूय पंगड ह्या खेळांत 2 गूण मेळोवपा खातीर पुराय नेटान देंवल्यात. आयच्या खेळाचो जैतिवंत उपांत्य फेरयेन जागो मेळटलो. खेळ सुरू जाल्ल्या उपरांत न्यूझीलंड पंगडान कुरू बावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. भारतीय पंगडान आपल्या खेळाची सुरवात करतना अजून मेरेन एकूय गडी वगडायनासतना 11 षटकांनी 50 धांवडी केल्या. पणजी दूरदर्शनाच्यो खबरो तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारती नवे OTT app waves सुरू केला. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.